नमस्कार. आकाशवाणी पणजी. आयकुया बहुश्रेष्ठ फिलिप नेरी कार्दियाल फेर्रांव हांचो ह्या नातालांक आमकां संदेश. प्रितीच्या भयणी भावांनो, आनीक एक नातालांची परब आमकां फावो जाता. त्या समयार तुमकां सोमेस्तांक जेजूची कृपा आनी शांती हांव दितां. संवसाराच्या उजवाडाचो आमच्या सोमी जेजू क्रिस्ताचो जल्म समारंभूंक आमी एकठांय येतना ताच्या येण्यान सोमेस्तांक जो सासणीक बोरवांचो उदेलो ताचो उगडास आमच्या मनान हाडुया. बोरवांशाची यात्रेकारां हो विशय जो आमच्या मोगाळ फ्रांसीस पाप साहेबान 2025 उत्सवीक वर्साक आमकां दिला, तो नातालांच्या व्हडत्या गुटाक जोडूंक म्हज्या मनान येता. नातालांची काणी जावन आसा एक यात्रेची काणी. बेल्या शारांत वचूंक मारयेन आनी जुझेन जी पवित्र यात्रा दवरली ती जाली एक विस्वासाची, नम्रतायेची आनी बोरवांशाची यात्रा. आव्हानां आनी अवघड्यां मदें तांचें काळीज देवाच्या बासावण्यांक थीर रावलें. साद्या गोरवांच्या गोठान देवाचो सोबद मनीस जालो आनी मनशा कुळाचो बोरवांचो खावणेन जल्माक आयलो. मारये आनी जुझे भाशेन बोरवांशाची यात्रेकारां जावंक आमकां पयल्यान. ह्या काळोखान बुडलेल्या संवसारान झगडीं मारामारी, कोश्ट, दुबाव आनी वेगळो जार उप्रासतात तेन्ना देव आमकां सोडून दिना म्हूण जेजूचो जल्म आमकां उगडास करता. ताच्या उजवाडाची आनी मोगाची वाट दाखोवन तो आमचे सांगाती यात्रेन वांटो घेता, आमचे बरोबर चलता. यात्रेची वाट कितली अवघड जाल्यार जावं आमी मात बोरवांचो सोडिना जावचे खातीर जेजू आमचे मदें आयलो. 2025 उत्सवीक वरोस यात्रेचें मोन घेवन फुडें वचूंक आमकां उस्कायता. यात्रेकार जावप म्हळ्यार भावार्थ दवरप, आव्हानां मदें थीर रावप आनी मुख्य दिशा धरून बराबर फुडें वचप. बोरवांशाची यात्रेकारां कशीं आमी देवाच्या वावरान शिताबेन वांटो घेता. ह्या नातालां समयार सोडवंडाराच्या जल्माची खुशालकाय आमी समरमतना आमच्या कुटुंबान, समुदायांनी आनी समाजान बोरवांशाचे परगोटणार जावंक आमकां आपोवणें आसा तें आमी नवसरूंक गरज. बेल्या शारांतले गवळी आमकां संपूर्ण नमुणे. बोडव्यान तांकां व्हडे खुशालकायेची खबर परगोटली तेन्ना ते फाटीं सरले नात. बोरवांशान बोल्लेल्या काळजान जेजूक भेटूंक ते फुडें सरले. जेजूक भेटल्या उपरांत आमचें जिवीत नवें जाता आनी ताचो मोग दुसऱ्यांक शिंपडावंक उदीक सोंपें जाता म्हूण ते आमकां उगडास करतात. ह्या कुरपेच्या काळान आमचेच लागीं एक विचार करुया. आमच्या जिवितान आमच्यान कशे भाशेन बोरवांचो शिंपडाव येता काय? 2-4 वस्तू म्हज्या मनान येतात. आमचे भोंवती एकसुरी आसात तांकां समाधानान भरून, कोश्ट उलयल्यांक बुजवण दिवन, काळोखान बुडलेल्यांच्या जिवितान इल्लोसो उजवाड हाडून, दुसऱ्यांक एक बरें उतर दिवन, एक निसुवार्थी कोरणी करून, गोरजेक सांपडलेल्यांक पावून आनी तांचे बरोबर मागणें करून, हें सगलें करून निराशी जाल्ल्यांच्या जिवितान एक बोरवांशाचें किर्ण आमच्यान फांकोव येता. दुसऱ्यां बरोबर क्रिस्ती मोगान ल्हान ल्हान पावलां आमी मारतांव तेन्ना आमकां नातालांची खुशालकाय जियोंक आनी बोरवांशाची यात्रेकारां कशीं आमचें मिसांव जियोंक आमकां बळ मेळटा. प्रितीच्या इश्टानो, 2025 उत्सवीक वर्सान भितर सरतना
आमचीं काळजां जेजूंत रिगोवन बरोबर चलुया. ताचो उजवाड आमचीं पावलां राखूं आनी आमचो आत्मो नवसरूं. ह्या नातलां सोमयार बेल्या शरान जल्मल्लो बोरवासो आमच्या जिवितान एक मोगाचो आनी भावार्थाचो फोलेर जावंक पावूं आनी शांती आशेतल्या संवसारान शांती निर्माण जावं. सोमेस्तांक खुशालकायेन आनी बोरवाशान बोल्लोली जेजूच्या जल्माची परब आनी कुरपे बोरीत नवें ओरोस हांव दिता. भोवश्रेश्ठ फिलिप नेरी कार्दियाल फेर्रांव हांचो ह्या नातालांक दिल्लो संदेश तुमी आयकलो. ही आशिल्ली आकाशवाणी पणजी केंद्राची निर्मिती.